नमस्कार. आम्ही असा सध्या कलांगूट हांगासर जो कलांगूट जो बिचा कडेन रस्तो वयता त्या रस्त्याचेर सध्या आमी हांगासर सध्या पावलेले आसा. हांगासर अशें आमकां कळलो की सकाळी 8 ते 8:30च्या सुमारास एक एक्सिडंट जाल्लो आसा आनी एक मेजर एक्सिडंट जाल्लो. हेची अपडेट घेवपा खातीर सध्या आमी हांगासर पावलेले आसा. हो जो हे लोकेशन आसा पळय, हे लोकेशन आसा कलांगूट बिचा कडेन जो रस्तो वयता पळय ते लोकेशन सध्या हे आसा. हेची पुराय अपडेट आमी आतां जाणून घेवया. हांगासर सध्या पुलीस घटनास्थळी पावलेले आसा की हो एक्सिडंट जो जाला पळय तो कसो जालो आनी कितें जालो तो. बाई नाव सांगा तुमचें. महेश कोरगांवकर. महेश बाब, आमी पळयलां की हांगासर एक एक्सिडंट जाल्लो आसा आनी कोण तरी एक कोणाचो जीव गेलो म्हणून आयकला. एक्झॅक्ट हो एक्सिडंट कितें म्हणून जालो, हेची फूल अपडेट कितें? कितें हांव गाडी आमची अशी वयताली, अशी गाडी वयताली. बिच्या वरसून येयलो, स्पिडीन येयलो, ताका पळोवन आमी गाडी हांगा उबी केली. गाडी हांगा उबी करना फुडें तो येयलो, तो समजा आनी सायडी वचून पडलो. तो सदांच फास्ट येयलो, केन्ना तो सदांच फास्ट आसतालो. आनी हांवूय आसलो, वांगडाच आसलो. म्हणजे दोन गाडयांचो एक्सिडंट जाता, एक बस आनी एक मोटरसायकल. बस हांगा टर्निंग पावली, ऑलरेडी भितर पावली बस वचपाक, आनी तो फुडसून येयलो, पयलीं बीच सायडीच्यान येयलो आनी स्पिडीन येयलो. ही लोकल रुटाक चलता बस? ओके, म्हणजे कलांगूट ह्या भागान चलता. ती खंय वयताली बस? ती बस हांगा भितर बस स्टॉप. हां, बस स्टॉपाचेर वयताली. आनी तो खंयसून येतालो? तो बीचा वरसून हो येता, सकयल येता. हां, म्हणजे ह्या वटेन बीच आहा, एवटेन बीच आहा, फाटल्यान बीच आहा. बिचा वयल्यान तो असो येतालो. तो सदांच पास आसतालो हांगा. कित्याक ते वता ते भुरगे आसता की तो येयलो एका गाडयेन पास आसतालो म्हणून. पयलींच नासलो. आनी कितें धपको सेट ते गाडयेन भायर गेलो आनी तो हेचे खांब्यार ते आपडलो. खांब्यार आपटलो. कितें कळलो खंयचो कितें? कांय खबर ना तो. नांव बीन तेजें कितें? नांव बी आमकां कांयच खबर ना. ओके. मागीर आमी जायना फुडें आमी 100 डायले कॉल केलो. 100 डायला फुडें हांगा तो हाडलो, ताका पंपींग बिमींग केलो आमी. समजा पंपींग बिमींग करता जाल्यार तो हो करूंक लागलो. आतां मागीर ताका कितें काय म्हणटा, ताका जीएमसीन घेवन गेला ते. तेन्ना पीएससी कांदोळे पळय थंय पीएससी हेल्थ सेंटरान येला. आनी आतां कितें कळलां की तो? खबर ना, म्हाका कांय खबर ना. ओके. हो कितल्यांक जालो एक्सिडंट? 8च्या सुमारास को? आज ऑलरेडी ओके, येस. तुम्ही ओनर बसीचे? नाव तुमचे? महेश कोरगांवकर. महेश कोरगांवकर. ओके. आम्ही थेट आता जाणून घेतले की बसीचे जे ओनर आसा महेश कोरगांवकर त्यांच्या कडल्यानूच आम्ही जाणून घेतले की एक्झॅक्ट हो एक्सिडंट हांगासर जालो पळय तो कसो जालो. हाजी पुराय अपडेट जी आता इन्फॉर्मेशन आमच्या मेरेन मेवल्या पळय ती इन्फॉर्मेशन सध्या अशी आसा की नमस्कार, आम्ही सध्या पावलेले आसा कलांगूट हांगासर. जो कलांगूट जो बिचा कडेन रस्तो वयता त्या रस्त्याचेर सध्या आमी पावले. अशी आमकां एक सकाळी खबर कळ्ळ्या 8 ते 8:30च्या सुमारास की हांगासर एक मेजर एक्सिडंट जाल्लो आसा म्हणून. हेची अपडेट घेवपा खातीर जेन्ना आमी हांगासर पावले आनी आमी थेट ओनरा कडल्यान महेश बाब जो बसीचो ओनर आसा आमी त्याच्या कडल्यान जाणून घेतले की एक्झॅक्ट हो एक्सिडंट कसो जालो. तेणें आमकां सांगलें की ही जी बस आसा ही लोकल रुटा कलांगूट ह्या भागान चलता म्हणून. आनी जो मोटरसायकलिस्ट जो रायडर आसा पळय, कर्नाटका पासिंग ही बायक आसा, तो बिचा वयल्यान खंय फास्ट येयलो आनी ही बस जेन्ना समोरसून येताली पळय ती बस स्टॉपार वयताली, बस स्टँडार वयताली गाडी पार्क करपा खातीर. ती तेणें पळोवंक नासल्या कारणान ते धपको जो आसा पळय त्या बसीचेर बसोन तो हांगासर एक माड आसा त्या माडा कडेन वचून पडलो. तो अनकॉन्शियस आसलो खंय. ताका CPR बीन तेंच्यांनी हांगासर दिले, पूण सिरियसली इंजर्ड आसल्या कारणान ताका PSC हेल्थ सेंटरान व्हेलो खंय उपचारा खातीर. थंय अशें कळोन येयला की तो खंय तरी ताचो जीव थंय गेलो अशें आमकां सद्या इन्फॉर्मेशन मेवलेली आसा. हो एक मेजर आनी एक फटल एक्सिडंट जाल्लो आसा. सद्या ही बस जी आसा ही लोकल बस आसा, पूण तेचें अजून नांव आमच्या मेरेन मेळोंक ना की तेचें नांव कितें. पूण इतलें कळलां की तो ट्युरिस्ट न्हू, तो हांगासर खंय 4 ते 5 वर्सां जालीं तो हांगासर कलांगूट ह्या भागान खंय तरी काम करतालो म्हणून. आनी तेच्या सद्या मेरेन तेचें नांव अजून मेळना की तेचें नांव कितें, तो हांगासर खंय रावतालो. पूण इतलें कळलां की हो जो एक्सिडंट जाला हो एका बसी मदीं आनी एका 2 व्हिलरा बायकी मदीं जाल्लो आसा. आनी ह्या हितून जो बायकवालो जो आसा हो सिरियसली इंजर्ड जावन ताका मरण येयलेलें आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्या मेवलेली आसा. पुराय अपडेट आनी आमकां ह्या एक्सिडंटा बद्दल मेळत रावतली. तितली अपडेट जी आसा आमी सदां तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, कलांगूटच्यान.
हो जो रस्तो जो आसा हो कलंगूट बिचा कडेन रस्तो वयता. हांगासर एक लिकर शॉप आसा आनी तुमी पळोवंक शकता हो जो रस्तो आसा हो बस स्टँडार वयता कलंगूट हांगासर. जी बस आसा पळय ती हांगासरल्यान येयली आनी बस स्टँडार पार्क करपाक वयताली ह्या टर्नाचेर. ऑलमोस्ट तेणें अर्दूय भितर काडलेली पार्क करपा खातीर. त्याच टायमार बिचा कडसून समोरच्यान जो बायकवालो जो फास्ट येयलो तेणें समोर जी बस आसा पळय ती सारकी ताका दिसोंक ना, कित्याक ती सडनली ताच्या फुडल्यान कशी दिसली ताका. आनी ते धपको जो आसा हो बसीचेर बसोन हांगासर एक माड आनी एक लायटीचो पोल आसा तेचेर मारलेली आसा. ह्या हितून तो सिरियसली इंजर्ड जाल्लो हांगासर. इंजर्ड जाल्ल्या कारणान ताका जेन्ना हांगासर तेंच्यांनी ट्रिटमेंट केली पूण तो अनकॉन्शियस आसलो. मागीर ताका PSC हेल्थ सेंटरान व्हेलो उपचारा खातीर. तेन्ना खंय तो मयत जालो अशी सद्या इन्फॉर्मेशन मेवलेली आसा. एक्झॅक्ट आमकां तेचें नांव मेळोंक ना. सद्या घटनास्थळी पुलिसांचो स्टाफ हांगासर पावलेलो आसा. बसीचो ओनर सद्या हांगासर आसा. आमी तेच्या कडल्यान जाणून घेतला की एक्झॅक्ट हो एक्सिडंट कसो जालो. तेणें आमकां सांगलें की एक्सिडंट कसो जालो तो. सद्या पुलीस घटनास्थळी पावलेले आसा. पंचनामा तेंच्यांनी ऑलमोस्ट केल्लो आसा. आतां आनी ह्या एक्सिडंटा बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आमकां मेवतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे कलंगूटच्यान. बस नाव कळलं तुझं नाव राजू सर. नाव मेळटालें पळय फूल बसी हांगासर सद्या मार्किंग केल्लें आसा की बसीचो टायर खंय मेरेन पावलेलो. ऑलमोस्ट बस जी आसा ही भितर काडपाच्या मार्गाचेर आसली.